प्रदीप फॉस्टेट लिमिटेड म्हळ्यार आदल्या जुवारी एग्रो केमिकल्साच्या फॅक्टरींतल्यान वेळसांव दर्यांत उदकाची पायपां सोडल्यात। तातूंतल्यान एमोनिया थेट न्हंयत गेल्ल्यान नुस्तें मरता। रुकोजिनो डिसोजान स्पष्ट आरोप केला। न्हंयत उदक सोडपाक कायदेशीर परमिशन ना, तरीकय कितलींशींच वर्सां जालीं मेळ्ळें उदक सोडटात आनी राजकी फुडाऱ्यांचो फॅक्टरीवाल्यांक आशीर्वाद आसा, असो थळाव्यांचो आरोप। पळयात हिरू महालेचो रिपोर्ट। फाटले कांय दीस जाला आमी दाखयतात की वेलसांव दर्यादेगेचेर जायती नुस्तीं मरपाक लागले आसा, जीव मरपाक लागले आसा आनी हेचे कारण अशें सोदपा खातीरूच आयज आमी वेलसांव भागान येयला आनी हांगा जे सिनियर सिटीजन आहात आनी सोशल वर्कर तांचे कडसून जाणून घेतले की म्हाज्या फाटल्यान जे ही पायपलायन वयता, जी वेस्ट केमिकल हा जावं कोण म्हणटा अमोनिया म्हणटा जावं वेस्ट हा, ह्या पायपान सुद्दां दर्यान वयता आनी ह्या दर्यान जी जीव आहात, नुस्तीं आहात, प्राणी आहात, हे खंय तरी मरण पावपाक लागले आसा अशें तांची माहिती। आनी जेन्ना आमी माहिती काढली तेन्ना अशें आयकूंक येयला की ह्या जे कॉन्क्रिटीची जी पायपलायन घातल्या तेच्या भितर पायपलायन हा ही खंय तरी तेचे कडेन परमिशन ना, वॅलीड परमिशन ना आनी जायती वर्सां हे अशेंच उदीक सोडप चला। हे एकूच पायप ना, हेवटेनूय आनी एक पायप हा, तशें तिसरे पायप हा हे डॅमेज हा, हे दिसून येयल्ले आसा। वेदर ते ऑपरेशनल हा ते डिफरंट पार्ट हा, बट वेदर तांच्याकडे हे परमिशन हा, वेदर CRZ नॉर्म्स पाळटा, वेदर हे जे केमिकल हा हे ट्रीट करून हांगा सोडतात, हो मोठो प्रश्न। आनी ह्या जर सुटाव करतले हांगासले लोकल फिशरमॅन हा हेचेर कितको परिणाम जाता तो प्रश्न। आनी जेन्ना हे फिशरमॅन हांगा रावतात ते हांगा कितको आवाज उखलता आनी ह्याचेर सरकार आनी ऑथॉरिटी कितकी एक्शन घेता हो मोठो प्रश्न हा। तेन्ना हेचेर बेगींतल्या बेगीन एक्शन जातली अशी आमी अपेक्षा करतात आनी हो आमी तुमच्या नजरेक हाडून दिला। तेचेर कितें कारवाय जातली ती येता दिसान पळोवया। हिंगा हे पायप जे जुवारीन अग्रोकेमिकलान जे अमोनिया सोडटाले ते पायप एक पेडे जाला, दुसरे आनी पायप घायला आनी हिंगा आज ते पायपा लागून हे सगळें पोल्युशन चालू जाला। रुकोजिनो डिसोजा हो ज्येष्ठ नागरीक, ताका ह्या वाठाराचो इतिहास बेस बरो खबर आसा। 50 वर्सां आदीं तेन्नाचे जुवारी एग्रो केमिकल फॅक्टरीन मेळ्ळें उदक न्हंयत सोडिल्लें आनी तेन्नाच्या कलेक्टरान बंद करपाचो आदेश दिल्लो। उपरांत ताजी बदली जाली, पूण उदक अजूनय न्हंयत सोडटातच, रुकोजिनोचो आरोप। आयकात ताणें सांगिल्लो इतिहास। हे परमिशन तेमकां ना। जेन्ना 50 वर्सां आदीं तांकां एक कलेक्टर फ्रॉम पेन्जीम तांकां डायरेक्ट केल्ले ही स्टॉप इमिजिएटली विथीन 24 hours आनी विथीन 24 hours हें बंद जालें। हें बंद जालां तेन्ना ताका एक विथीन 24 hours ताका ट्रान्सफर केलो आनी मागीर हे पायप बंद जालें। मागीर तेणी अमोनिया दुसरे कडेन घालपाक तेणी थिंगा तयार केले प्लेस, एक डॅम बांदली आनी ते मागीर थिंगा शिफ्ट केले डॅमान। आनी डॅमान शिफ्ट करतकच थिंगा तें पोल्युशन ड्रेनेजांतल्यान लोकांच्या बेले, कुट्टाळे, सांकवाळे सगळ्याक कांसावले वेलसांव लोकांच्यो बांयो पेड्यो जाल्यो। सो तें पोल्युशन जालें थिंगा ताबडतोब पायपलायन घायली जुवारी एग्रोकेमिकल। आतां हें सगळें जालें काय जुवारी एग्रोकेमिकल चलता, पूण आज म्हाका सरप्रायज दिसलें की हें उदक अजून चालू आहा म्हूण। आनी हो एलिसन जाणें उक्तेपणान न्हंयचें प्रदूषण कोणाक लागून आनी कशें जाता ते वेळावेळ दाखोवन दिलां। हांवें गेल्या त्या वर्सा प्रूफ केला ते आज सारकें आहा ते कितें जालें कळ्ळें। तर 2 पायपांतल्यान जे एक पायप आहा हे सायडीन आनी जे पायप दुसरे सायडी आहा, दोनी सायडीन उदक सोडटाय। उदक सोडलें म्हणटरी तितून अमोनिया आहा न्हू, सगळे आख्खे जे अमके रेडियसार नुस्तें आहा ते मरता। ते मोन मागीर थिंग शिंवता, शिंवल म्हणटरी मागीर तांकां कितें दिसता आख्खे जे नुस्तें आहा न्हू ते अमोनियान मेल म्हण, हे उमकेच किलोमिटरा भायर मरता नुस्त्या। सो हांव सांगूंक सोदता हे जे जुवारे जे आहा न्हू, जे मॅनेजमेंट आहा ते बारीक लोकांक मातशे त्रास करूं नाकाय। दुसरें म्हणल्यार आयज हांव लोकां फुडें ओपनली कितें सांगूंक सोदता। गोवा 365 खातीर हिरू महाले, जवाहर बर्वे आनी ओमकार देशप्रभू।